टीसीबी मंत्री विश्वजीत राणेन एमेंडमेंट कायदो काडून उडोवन खरोच बरो निर्णय घेतला अशें बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगासान सांगले. आतां गोंयची खरी उदरगत दिसून येतली अशें वेंझीचे म्हणणे आसा. खर आंदोलना उपरांत गोंय वाटोवपाक गोंयच्या जनतेन जीव ओतून यत्न केल्ल्यान हो एमेंडमेंट कायदो फाटी घेवपाक येस आयला अशें वेंझीचे म्हणणे आसा. ह्या खातीर वेंझीन गोंयच्या जनतेचे आनी रॅनबो वॉरियर्सांचे वेंझी वेगासान उपकार आटयले. भाजप आमदार आंतोन वाज आसतना कुठ्ठाळे मतदारसंघातल्या लोकांची सुरक्षा पुरवण करपाक सरकार अपयशी थारला असो आरोप काँग्रेस फुडारी ऑलेन्सियो सिमोयझान केला. कुठ्ठाळे दिसाच्यो उजवाडच्यो चोरयो जाता आनी गोंयचे पुलीस चोरांचेर नियंत्रण दवरपाक अपयशी थारला अशी टिका ऑलेन्सियो सिमोयझान केला. फाटले 3 महिने जाले ह्यो चोरयो जायत आसा आनी सरकार कांयच निर्णय घेना. जिल्हो अधिकारी आनी आमदारान हाचेर लक्ष घालून पुलीस खात्यान पेट्रोलिंग करचे अशी मागणी ऑलेन्सियो सिमोयझान केला. येता त्या 4-5 वर्सां भितून कुडचडे मतदारसंघात जाता तितल्या उदरगतीची कामां करतलो आनी ह्या उदरगतीची कामां करपा खातीर थळाव्या लोकांनी सहकार्य करचें अशें भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्रालान सांगला. मंगळारा कुडचड्या वाठारांत भुंयगत लायटीचे केबल्स घालपा खातीर बुन्यादी फातर लायले उपरांत तो उलयतालो. ह्या वेळार कुडचड्या काकोडा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष जास्मीन ब्रागांजा, नगरसेवक प्रदीप नायक आनी वीज खात्याचे अभियंते सुद्दां थंय हाजीर आशिल्ले. ह्या उदरगती खातीर लोकांनी सुद्दां आपल्याक बरें सहकार्य करचें अशें निलेश काब्रालाचें म्हणणें आसा. जागतीक रॅबीज दिसाच्या निमतान पशुपालन आनी पशुवैजकी सेवा संचालनालय आनी मिशन रॅबीज खाला वार्षिक फुकट लस दिवपाची मोहीम आयोजीत केल्या. ही मोहीम फाटल्याच्यान कोलवाळ आनी साश्टीच्यान सुरू जावन 1 नोव्हेंबर मेरेन चलतली. गोंयच्या 12 तालुक्यांनी 143 वासीन केंद्राचेर फुकट वासिनां दिवप चालू आसत. तशेंच खात्या वतीन शाळांनी रॅबीज विशयाचेर जागृताय उपक्रम राबयतले अशी माहिती पशुपालन आनी पशुवैजकी खात्याचे मंत्री निळखंठ हळर्णकर हांणी पत्रकार परिशद घेवन दिली. गोंयांत वर्साक 60,000 सुण्यांक रॅबीसाची वासिनां दितात तर फाटल्या 7 वर्सांनी 9,00,000 सुण्यांक रॅबीसाची वासिनां दिल्या अशें ताणें सांगलें. सध्या गोंयांत वट्ट 1,34,584 सुणे आसा, तातूंतले 20,000 भटके सुणे आसा. घाणयारे उदक आसता ते नाल्यात सोडूं नाकात हो एक गुन्यांव जावन आसा. उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकरान अशें लोकांक सांगला. घाणयारे जे उदक आसता ते नाल्यान सोडप म्हणजे गुन्यांव अशें उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकराचें म्हणणें आसा आनी ताणें लोकांक आवाहन केलां. घाणयारे उदक नाल्यांनी सोडप्यांचेर उदका स्त्रोत खातें खर कारवाय करतली अशें सुद्दां ताचें म्हणणें आसा. डिसेंबर मेरेन 40 मतदारसंघाची भोंवडी करून ओलसाण आशिल्ल्या सुवातांची पळोवणी करून उदरगतीची कामां हातीन घेतलो अशें निळकण हळर्णकराचें म्हणणें आसा.
फुडल्या वर्सा मेरेन सापये तळ्याची उदरगत करून तळ्यांत उदक साठोवन रावपाची वेवस्था करतले अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें. जें हळशीक उदक आसता आनी घाणेरडे उदक आसता तें नाल्यांत सोडप ना किंवां भायर सोडप ना अशें ताणें म्हटलां. बऱ्या प्रशासन उपक्रमांत तंत्रगिन्यानाचो वापर वाडोवपा खातीर शिक्षण क्षेत्रांत गोंयचो दर्जो वाडोवपा खातीर बिट्स स्किलांनी गोंय सरकाराक सहकार्य करचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलें. बिट्स पिलांनी के के गोवा बिर्ला कॅम्पस आनी शिवाजी विद्यापीठ हांच्या जोडपावलान भारत सरकाराच्या विज्ञान आनी तंत्रज्ञान स्तुती कार्यशाळेचें उक्तावण केल्या उपरांत तो उलयतालो. ही कार्यशाळा घडोवन हाडून गोंयांत तशेंच गोंया भायल्या संशोधकांक अत्याधुनीक उपकरणां दिल्ल्या खातीर बिट्स पिलांनी हांचें मुखेलमंत्र्यान अभिनंदन केलें. ह्या वेळार बिट्स पिलांनीचे संचालक सुमन कुंडू, शिवाजी विद्यापीठाचे संयोजक मनील कौशिक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. बिराडाक रावप्यांचे पुलीस वेरिफिकेशन करून घेयात अशे पुलीस निरीक्षक कपिल नायकान वास्कोच्या लोकांक आवाहन केला. ह्या दिसांनी गोंयांत जायते कडेन चोरयो, दरोडे आनी नाका जाल्ले धंदे वाडत आसा. ताका लागून बिडाराक रावप्यांचें पुलीस वेरिफिकेशन जावपाक जाय आनी हें वेरिफिकेशन करून घेयात अशें पुलीस निरीक्षक कपिल नायकान वास्कोच्या लोकांक आवाहन केलां. हें वेरिफिकेशन जाणी कोणी करूंक ना त्या घराच्या धन्याचेर खर कारवाय सुद्दां जातली अशी शिटकावणी ताणें दिलेली आसा. तशेंच बँकेचे अधिकारी म्हणून तुमच्या घरा येवप्यांची सगळी चवकशी करूनच तांचे कडेन वेव्हार करपाचें आवाहनूय कपिल नायकान केलेलें आसा. ह्या दिसांनी गोंयांत दरोडेखोर, चोरी, अपहरण अशे गुन्हे घडत आसात. ताका लागून पुलीस वेरिफिकेशन जावचें अशें कपिल नायकान वास्कोच्या लोकांक आवाहन केलां. म्हाका पयलीं 590 मेरेन गूण मेळटाले. मागीर हांवें पत्र प्रश्निका सोडोवप शिक्षकांचें चडांत चड मार्गदर्शन घेवपाक सुरवात केली. आकाश बायजुसाचें मार्गदर्शन घेतलें तेन्ना चड गूण मेळपाक लागले. यत्न केल्यार शक्य आसा. विद्यार्थ्यांनी पाठ्यपुस्तकाच्या भायर सुद्दां वाचन करपाक जाय. ताचो परिक्षेत आनी प्रत्यक्ष जिणेंत फायदो जाता अशें नीट UG परिक्षेत देशांत 24वी आयिल्ले अनुष्का कुलकर्णी हाणें सांगलें. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत आकाश बायजूस वतीन आयोजित नीट 2022 टॉपर्स विद्यार्थ्यांचे चर्चेची कार्यावळ आयोजित केल्ली. ह्या सत्रांत अनुष्का आनी हेर 4 जाणांनी आपले विचार मांडले. गोंयचे रापणकार एकवट आनी हेर संस्थांचो जेट्टी पॉलिसी 2022 खर विरोध आसा. पर्यटन खातें फकत ट्युरिजमाच्या नांवाचेर गोंयकारांक सोंपोवपाक सोदता. ही जेटी फकत ट्युरिजमाक यूज करतले काय कोल हाडपाक यूज करतले असो प्रश्न सुद्दां गोंयचे रापणकार एकवटेचे अध्यक्ष ऑलेन्सियो सिमोयझान विचारले. ही जेटी पॉलिसी गोंयच्यो न्हंयो, आमच्यो फिशींग एक्टिविटीज काबार करतल्यो अशें सिमोयझाचें म्हणणें आसा. नगर नियोजन कायद्यातलो बदल जो मेरेन अधिकृतरित्या फाटी घेना तो मेरेन आमी ओग्गी रावचे ना अशें रेनबो वॉरियर्साचे फुडारी अभिजीत प्रभुदेसायान सांगला. मंत्री विश्वजीत राणेन जरी तोंडान सांगले आसले तरी ह्या विशीं कायदेशीर अधिसुचोवणी जारी करची अशें ताचें म्हणटे. हे सगळे जरी खरें आसले तरी कायद्यांतली 16B दुरुस्तीच भायर मारची अशें ताणें म्हटलां. तोंडान सांगून उपयोग ना, रीतसर कागदपत्रांचेर सगळें बरोवन करचें अशें ताचें म्हणणें आसा. नगर नियोजनांतलो कायद्यांतलो जो बदल आसा तो अधिकृतरित्या जावचो अशें तो मागता.
जो मेरेन हो निर्णय फाटी घेना तो मेरेन आमी ओग्गी रावचे ना अशें रेनबो वॉरियर्साचो जो फुडारी अभिजीत प्रभुदेसाय तेणी सांगला. मंत्री विश्वजीत राणेन जरी तोंडान सांगले आसले तरी ह्या विशीं कायदेशीर सुचोवणी जावपाकूच जाय आनी कायदेशीर अधिसुचोवणी जारी करची अशें ताणें मागलां. हें जरी खरें आसलें तरी कायद्यांतली 16B दुरुस्ती भायरूच मारची अशें ताचें म्हणणें. कोंकणी भाशा मंडळाक 30 सप्टेंबराक 60 वर्सां पुराय जाल्ल्यान मडगांवच्या रविंद्र भवनांत हिरक महोत्सव मनयतले. ह्या महोत्सवाच्या निमतान 2 दिसांची कार्यावळ जातली. 30 सप्टेंबराक मडगांवच्या रविंद्र भवनांत जावपी वर्धापन दीस कार्यावळींत गोंय आनी कोंकणी खातीर निसुवार्थीपणान कार्य केल्ले लेखक नागेश करमळी, एडवोकेट उदय भेंब्रे, दामोदर मावजो, पुंडलीक नायक, मीना काकोडकर आनी हेमा नायक हांचो भोवमान जातलो. ह्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले अशें कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्ष अन्वेषा सिंगबाळ हाणें पत्रकार परिशदेक सांगलें. गोंयांतल्या न्हंयच्या आनी दर्यादेगेवयल्या वाठारांत निर्माण जावपी तिसऱ्यो आनी हेर शेल फिशांच्या ब्रिडिंगाचेर नदर दवरून नियंत्रण हाडपा खातीर राज्य सरकारान मार्गदर्शक तत्वां अधिसुचीत केल्यात. ह्या कृतीक लागून चिखले आनी साखवाळ ह्या वाठारांनी खावपाक योग्य आशिल्ल्या ह्या जैव संपत्तीचें चड शोशण जावचें न्हय म्हणून मदत जातली अशी अपेक्षा आसा. थळावे लोकूच ही जैवीक संपत्ती सांबाळपाक योग्य आशिल्ल्यान तशी मार्गदर्शक तत्वां तयार केलेली आसा अशें अधिसुचोवणेंत जाहीर केलां. ह्यो तिसऱ्यो फकत पारंपारीक पद्दतीन आनी थळाव्या गांवकारांकूच काडपाक मेळटल्यो. तशेंच रस्त्याच्या आनी उदका सुवातेर सावन सुमार 5 किलोमिटराच्या वाठारांत रावपी लोकांकूच ह्यो तिसऱ्यो काडपाची परवानगी दिवची अशें ह्या अधिसुचोवणेंत नमूद केलां. महाराष्ट्रांतल्यान ऑयल घेवन येवपी ट्रकाच्या टाकयेक लिकेज आशिल्ल्या कारणांत बाणास्तारी ते खोर्ले महामार्गाचेर ऑयल पातळ्ळी. ही ऑयल सुमार 1.5 किलोमीटर अंतराचेर पातळिल्ल्यान पुराय महामार्गाचेर येरादारेची कोयडी जाली. तशेंच कांय दुचाकी चलोवपी थंय निसरून सुद्दां पडले. कांय दुचाकी चलोवपी थंय निसरून पडून तांकां मुको मार लागपाच्यो घडणुक्यो सुद्दां घडल्यो. ह्या घडणुकेच्या सुवातेर उजो पालोवपी दळान बेगोबेग धांव घेवन ऑयल पातळिल्ल्या रस्त्याचेर माती आनी रेंव घालून तात्पुरती सोय करून येरादारी सुरळीत केली. उपरांत येरादारीक सुरवात जाली. तेच्या पयलीं कितल्योश्योच गाडयो हांगासर निसरून पडपाक लागिल्ल्यो. कांय जाणांक मुको मार सुद्दां लागिल्लो आसा. जर फुडाराक धर्तरेचेर लघु ग्रहाचो हल्लो जालो जाल्यार पृथ्वी कशी वाटो येता हाचो प्रयोग नासान यशस्वीपणान पार करून दाखयलो. नासान आपली पयली प्लॅनेटरी डिफेन्स टेस्ट म्हटल्यार डार्ट मिशन यशस्वीपणान पुराय केला. 27 सप्टेंबराक फांतोडेचे 5:45 डार्ट मिशनाची टक्कर चंद्रा सारको दिसपी डायमॉर्फस ह्या लघुग्रहाक जाली. नासाच्या डार्ट मिशनाच्या अंतराळ यानान वराक 22,530 किलोमीटर वेगान डायमॉर्फोसाक धपको दिवन लघुग्रह फोडून उडयलो. ह्या प्रक्रियेक नासाचे अंतरिक्ष यानूय नश्ट जाले खरे, पूण धर्तरीचेर येवपी संकश्ट माट्टळे. नासाचे कार्य पुराय जाले मजगती डायफॉर्मस खंयचे दिकेन घुता हाचो डेटा मेळोवपाक थोडो वेळ लागतलो अशें नासान कळीत केला. साहिल झा ह्या 16 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्यान सेव्ह सॉयल ह्या मोहिमे अंतर्गत 1 मे 2020 सावन सायकलीन प्रवास करपाक सुरवात केल्ली. मंगळारा 27 सप्टेंबर 2022 ह्या दिसा तो गोंयांत पावलो. वास्को शाराच्या भोंवडेर आसतना ताणें केल्ल्या उदात्त उपक्रमाक लागून मुरगांव पालिका मंडळान ताचो भोवमान लेगीत केलो.
येवपी वर्सान आमचे अन्न उत्पादन 50% उणें जावपाचें आसा आनी ताचो मनशाचेर खर परिणाम सुद्दां जातलो म्हणून सायकल चलोवपाची आनी सेव सॉयल चळवळ विशीं जागृताय निर्माण करपाची प्रेरणा मेळ्ळी अशें साहील झान पत्रकारां कडेन उलयताना सांगलें. एमेंडमेंट्स विरोधात आंदोलन केल्या उपरांत नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी TCP एमेंडमेंट्स स्थगिती दिवप तशेंच 16B प्रकरणां रद्द करपाच्या निर्णयाक रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सुप्रिमो मनोज परब हांणी येवकार दिला. गोंयकारपण तिगोवन दवरपा खातीर गोंयकारांनी तशेंच एकठांय रावन सरकार जंय चुकता तें तांकां दाखोवन दिवन गोंय वाचोवपा खातीर लढो दिवपाची गरज आसा अशें मनोज परबान म्हटला. एमेंडमेंट एक्ट तशेंच 16B प्रकरणां रद्द करपाच्या निर्णयाक रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सुप्रिमो मनोज परब हांणी येवकार दिला. ह्या गोंयकारपणा खातीर आनी गोंयकारांनी आपल्यो जमिनी तिगोवन दवरपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय येवन सरकार खंय चुकता तें ताका दाखोवन दिवचें आनी गोंय वाचोवपा खातीर लढो दिवपाची गरज आसा अशें रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सुप्रिमो मनोज परबान म्हटला. संवसारभर फामाद आशिल्लो गोंयचो काजूची पिकावळीचें प्रमाण राज्यांत कमी जायत चल्लां. हें उत्पादन वाडपाक जाय. काजूच्या पिकावळींतल्यान शेतकारांक चड येणावळ मेळूंक शकता. काजू बरोबरूच हळदीच्या पिकावळीक चड मागणी आसा. ह्यान फुडें सरकार हें पीक योग्य मोलान विकत घेतली अशी म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्या. सद्या काजूचें उत्पादन गोंयांत कमी जायत चल्लां अशें तांचें म्हणणें आसा. संवसारभर फामाद आशिल्लो गोंयचो काजू पिकावळ सद्या राज्यांत कमी जायत चल्लां. हें उत्पादन वाडपाक जाय अशें तांचें म्हणणें आसा. काजूच्या बरोबरूच हळदीच्या पिकावळीक सुद्दां मागणी आसा. सरकार हें पीक योग्य मोलान विकत घेतली अशी म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयची पयली कृशी महाविद्यालयाचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं आयज जालें. हें महाविद्यालय सध्या पोरण्या गोंया एका फुडल्या 1.5 वर्सां भितर कृशी महाविद्यालयाचें नवी बिल्डींग उबारतले अशें मुखेलमंत्र्यान म्हटलां. ह्या महाविद्यालयांत BSc इन हॉर्टिकल्चर आनी BTech इन एग्रीकल्चर इंजिनियरींग हे अभ्यासक्रम सुरू केल्यात. कांय तेंपा उपरांत एग्रीकल्चर तशेंच वेगवेगळी कृशी विशयक संशोधन ह्या महाविद्यालयांत सुरू करतले अशी म्हायती मुखेलमंत्र्यान दिलेली आसा. गोंयांत दांडिया आनी गरबा खेळपाची प्रथा शारांनी आनी गांवांनी सुरू जालेली आसा. हो मुळांत गुजराती नाच. मात आमच्या गोंयांत गुजराती लोकां सयत गोंयकार गरबा आनी दांडिया खेळटात. नवरात्रेची घटस्थापना सोमारच्यान सुरू जाली. शंकरवाडी वाठारांत नवरात्रेचे 9 दीस बायलां दादले भुरगीं एकठांय येवन व्हडा उमेदीन रातभर नाचतात. पयलीं हांगासर दांडिया खेळटात आनी तेच्या उपरांत गरबा खेळप सुरवात जाता. ताळगांवचे लोक मोठ्या संख्येन शंकरवाडी हांगासर येवन दांडिया तशेंच गरबाचो आस्वाद घेता. बायलां भुरगीं जाणटे नाणटे तशेंच ह्या गरबान सहकारी जातात. ह्या गरबा दांडियान सहभागी जावन हे दांडिया खेळटात. तुमी पळोवपाक शकता शंकरवाडीची ही कांय खेळणी चित्रां. सोमारच्यान गोंयभर नवरात्री उत्सवाक सुरवात जालेली आसा. त्या निमतान वेगवेगळ्या वाठारांनी विविध धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यक्रमाचें आयोजन केल्या. सोमारा फोंड्या म्हालांतल्या नवदुर्गा देवळांत दुर्गा पुजेचें आयोजन केल्लें. पुराय गोंयांत फामाद आशिल्ले बोरयेच्या नवदुर्गा देवस्थानांत अंदू सुद्दां व्हडा उमेदीन मखर केल्लें.
गोंयभर नवरात्रीच्या निमतान 26 सप्टेंबर ते 4 ऑक्टोबर मेरेन विविध धार्मीक आणि सांस्कृतिक कार्यावळी आयोजित केलेल्यो आसा. ह्या पारंपारीक मखरांत देवीक बसयले आणि उपरांत हे मखर कशे झुळपाक लागता ते तुम्ही पळोवपाक शकता. पारंपारीक पद्धतीन तयार केलेले हे मखर चित्पावन ब्राह्मण संघा वतीन दिवचल म्हालांतल्या कुळण सवर्णा श्री योगेश्वरी देवळा कडेन भक्त निवास बांदला. सोमारा एका खासा सुवाळ्यात वीजमंत्री सुदीन ढवळीकर हांच्या हस्तुकी ह्या प्रकल्पाचे उक्तावण झाले. ह्या सुवाळ्यात कांय मानेस्तांचो सन्मान लेगीत झालो. योगेश्वरी देवीच्या भक्तांची सोय जावची म्हणून हे निवास बांदिल्ले आसा. वीजमंत्री सुदीन ढवळीकर हांच्या हस्तुकी ह्या प्रकल्पाचे उक्तावण झालेले आसा. सर्वणा श्री योगेश्वरी देवळा कडेन भक्तनिवास हे बांदिल्ले आसा. सोमारा एका खासा सुवाळ्यात वीजमंत्री सुदीन ढवळीकर हांच्या हस्तुकी ह्या प्रकल्पाचे उक्तावण झाले. ह्या सुवाळ्यात कांय मानेस्तांचो सन्मान लेगीत झालो. योगेश्वरी देवीच्या भक्तांची सोय जावची म्हणून हे निवास बांदिल्ले आसा. पेडणे सार्वजनिक दुर्गा उत्सव साजरा करूंक लागल्यार अंदू 18 वर्सां झालेली आसा. दर वर्सा हांगा मातयेची मुर्ती पुजतात. दर वर्सा मातयेची दुर्गा पुजन करप हे तेंचे खाशेलपण आसा. सोमारा 3 ऑक्टोबराक एक वेगळो कार्यक्रम हांगा जातलो. सहपत्नीक दुर्गा देवी पुजन म्हटल्यार नवरो आनी बायल जोडप्यान बसून ही पुजा करतली. जांकां देवीची पुजा करपाची इत्सा आसा तेणी मंडळा कडेन संपर्क करून नाव नोंदणी करची अशी मागणी ह्या महामंडळाच्या वांगड्यांनी केल्या. हो कार्यक्रम 3 ऑक्टोबर सकाळी 8 ते दनपारा 1 वरां मेरेन चलतलो. आता दर्यादेग वाठारांत पर्यटन हंगाम नेटान सुरू जावपाचो आसा. देखून काळंगूट पंचायतीन येरादारी पुलिशे वांगडा बसकां घेवन कांय म्हत्वाचे निर्णय घेतल्यात. येरादारीचे नेम आनीक खर करतले. कशाय कश्यो गाडयो पार्क करप्यांचेर खर कारवाय सुद्दां जातली अशें ह्या बसकेंत जाहीर केला. आतां रोखडोच पर्यटन हंगाम सुरू जावपाचो आसा. दर्यादेग वाठारांत पर्यटन हंगाम नेटान सुरू जातलो आनी पळोवंक गेल्यार काळंगूट आनी ह्या दर्या सायडींचेर खूब प्रमाणात येरादारी वाडटली आनी येरादारीची कोयणी जातली. म्हणून काळंगूट पंचायतीन येरादारी पुलिशे वांगडा ही बसका घेवन कांय म्हत्वाचे निर्णय घेतला.